ज्या दिसा हांव आनी तूं जल्मल्या त्या दिसा तावन एक संगत निगंट जावन आसा आमकां एक दीस मरोंक आसा. आमी मरण संगी घेवन ह्या संवसारान जल्मता. कोणीय म्हणूंक जायना की म्हाका एकल्याक मरण ना. कोणी हांगासर बसनासले आमी हांगासर उबो रावन सरमोन दिवचें हांवें सांगूंक जायना की हांव हांगासर परमनंट जियेता म्हूण सांगून. मरण आमकां फोंडाक देंवयना, बगार जिविताच्या निसण्याचें अक्रेचें मेट जावन आमकां आनी एका संवसाराक व्हरून पायता. आयच्या इंट्रोडक्शनान बाप विजयन तेंच सांगलें जावन आसा. देखून हर एक मोर्न आमी ह्या संवसारांत यात्रेक पयणारी म्हणलें आमकां उडास दिता. जिवीत देवाचें देणें तें लंब जावं दी मोठवें जावं दी, देवाच्या महिमे खातीर हांवें आनी तुवें जियेत जाय. लंब जिवीत थोड्या जाणांक 100 वर्सां जावंक पुरो, 60 वर्सां जावंक पुरो, 60 आनी 7 वर्सांचें जिवीत आमच्या बहिणीचें तशें जावंक पुरो, या 30, 20, 10 आमी नेणाव. जिवीत लांब वा मोठवें देवाच्या महिमे खातीर ताचें मिसांव बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त मोगाच्या भावान आणि भयणीनो, आज आम्ही या भगवंत दिसा या वेदीच्या भोवती जमल्या. प्रत्येक जावन उडास काडूंक आमच्या भयणीचो आयडा डिसोजा, देवादीन आयडा डिसोजा 1 वर्सा पयलें ती अंतरली आनी आमकां ती सांडून गेली. तरी तिचो उडास अमर. 2 सतां आमी हो वार्षिक दीस आचरण करता आसतना आमच्या मतीन दवरचो. पयलो सुवातेर हो एक उडास, हें एक स्मरण. मनीस जावन जल्मल्लो एक व्यक्ती आमच्या जिवितांत जायते रितीन परिणाम घालता. एक पतीन जावन तिच्या पतीक, आवय जावन तिच्या भुरग्यांक, एक बरी शेजारीन जावन शेजारच्यांक, एक इश्टीन जावन आम्हा सर्वांक, आनी सैरी दैरी जावन सर्वांक तिचेच रितीन
तिचो जिविताचो अनुभव आमकां मेळ्ळा देखून तिचो उडास आजुनी आमच्या काळजान अमर आसा. दुसऱ्यान एक बोवार्थाचें सत आमकां क्रिस्तवांक मरण एक संको सर्गी राजाक आमच्या मदली ती उठोन गेल्या, पूण सर्गा राजार आमकां एक मोजनदार मेळ्ळ्या. आमच्या पसोत मागतली आनी आमच्या पसोत ती विनंती करतली म्हणलो बरवसो. आनी तिच्या आत्म्याक ससनोचो विशव पटोवंक आमी सर्व हांगा आसाव आनी विशेश रितीन तिच्या सरल्या आत्म्याक आमी मागया. जें कितें तिचें थंय उणेपण आसा तर देव तिका कृपा मुखांत्र तें भरती करून दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी. तशेंच आज आमी सादारण आयतार भगवंत आयतार आमी ची लितुर्जी समारंभताव. आयचे आयतारा आमी विशेश रितीन जेजून 5,000 लोकांक 5 उंडे आसाऱ्या मुखांत्र दिल्ले ते घडीत आमी आयच्या वांजेलांत वाचताव. आनी आमी तेच युकरिस्ता भोंवती आमी आयल्याव आनी ह्या युकरिस्ताच्या वेदींत तोच जेजू ताची कूड जावन हो उंडो मरतलो आनी आमकां आमच्या काळजाक येतलो. तें भक्तीपणी ही लितुर्जींत आमी भाग घेवंक आमचे पातकांची वळख आमी धरया आनी आमची पातकांचे बोगसाणे आमी मागून आमी म्हणया, हांव पातकी रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. एक फावटी बालशालिशा थावन कोण एकलो मनीस आयलो आनी ताणें देवाच्या मनशाक प्रथम फळाचो उंडो, जव्याचो 20 भाकऱ्यो आनी गोव्यांच्यो 9 काणश्यो दिवंक हाडल्यो. एलिशान आपल्या सेवकांक आज्ञा दिली, हे लोकांक खावंक दी. ताच्या सेवकान जाप दिली, 100 मनशांक हांवें कशें वांटून दिवं. पूण एलिशान ताका म्हणलें, तूं ते लोकांक खावंक दी, कित्याक अशें सांगता सर्वेस्पर, तीं खातलीं आनी चडीत उरतलें. ताणें लोकांक वाडलें, तेणी केलें आनी सर्वेस्परान सांगल्या प्रमाणें चडीत उरलें. देवाचें उतारें. तुझे भक्त तुका दिन वाचतले, तुझे रासवडकायेची महिमा वाकडतले आनी तुझे वळवळकथ्या तेला वाटले. तुझो हात तुजोन सर्वेस्वरा, तूं आमकां दादोशी करता. सव्रसनाचे गळे तुजेर आसा आनी तूं वेळा वेळार तांचो ग्रास दिता. तुजो हात उदारपणी उसोन धरता आनी सगळ्या रसनाक दादोशी करता. तुजो हात तुजोन सर्वेस्वरा, तूं आमकां दादोशी करता. तुजो हात तुजोन सर्वेस्वरा, तूं आमकां दादोशी करता. सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाव. भावा भयणीनो, त्या पासत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आशिल्लो
हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थितां. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. सदांच ल्हानवीक, बळी आनी साश्टीक जावन चला. एकामेकाचे चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेकांतय समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पविस्नान, एकच देव, तो एकलोच समेस्तांचो बाब. सकडां प्रास्त व्हरतो तो सर्वा मुखांत वावरता आनी सोमेस्तांतय जियेता. देवाचें उतार हें. Alleluia, Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय Alleluia, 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 सर्वेस पोरा जय जय Alleluia. वड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. Alleluia, Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय Alleluia, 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 सर्वेस पोरा जय जय Alleluia. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यानंतर जेजू गलिलेयाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणूनय नांव असलें. व्हड एक लोकांचो जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं आसर्यां तांणी पळयल्लीं. जेजू एक दोंगर चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाता थंय बसलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दीस लायतना व्हड एक लोकां जमो आपणा सरशीं येतालो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक कंचाक उंडे आमी खंय तावन मोला काडचे? फिलिपाक पारखुंचे खातीर ताणें अशें म्हळें, आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयल्याच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यारय 200 देनाराचे उंडे पावशेनान. तवळ ताच्या शिसा भितरलो आनी एकलो सिमोन पेद्रू सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक एकय. जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीसच सुमार 5000 आसले, तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर जायत तें तण आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सक्कट दादोशी जेवले. तांचें पोट बंद जेवून जाताच जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुराय एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. खावन जाताच 5 जोव्या उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरलीं. जेजून केल्लें आसर्य पळोवन लोक म्हणालो, संवसारी येवचो आसा तो प्रवादी वचचो जाय. हातूंत दुबाव ना. आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हणून जेजू कळयल्लेंच तो एकलोच पळण परत दोंगराक गेलो. देवाचें उतर हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो, भयणीनो, युवा जणांनो, सांगात आस देवा दिन आयडा डिसोजा हिच्या कुटुंबाच्या दुखेस्त संदेनो. आयच्या 4 वाचपांनी हें सांगले कुडले थोड्यांनी चिंतलें कोण ना. 3 वाचपां आमी वाचल्यान फादरांनी, तुमी म्हणटात 4 वाचपां म्हणून.
वय आज 4 वाचपां आमी वाचली. पयलें वाचप, दुसरें वाचप, दुसरें वाचप न्ही तें तिसरें वाचप. कित्याक म्हळ्यार दुसरें वाचप जावन आसा कीर्तन, तेंय पवित्र पुस्तकांतून काडलां. देखून दुसरें वाचप, तिसरें वाचप एफेसकारांक बरयल्लें आनी लास्ट आतां आमी वाचल्लें जुवांच्या वांजेलांत. देखून आयच्या 4 वाचपांनी एकामेकाक ताळ पडचे विशय आसात. एका तावन एकाक बरें कनेक्शन आसा, संबंध आसा ह्या 4 वाचपांनी. जेजू कणवळो, लोकांची गरज कितें म्हणून तो समजता. लोकांक भूक लागल्या, आमकां भूक लागल्या वाड म्हणून सांगची ताचे लागीं गरज ना. तरी जेजू तांची गरज समजता आनी तांकां कितें जाय तें तो दिता. म्हणजे जेवण धदोशी तो वाडटा. फिलीप म्हणटा, इतल्या लोकांक कवचाक उंडे मोलाक आमी खंय तावन घेवचे. इतल्या लोकांक कवचाक उंडे आमी खंय तावन मोलाक घेवचे. इल्ले इल्ले म्हळ्यार इल्लें जेवण वाडलें जाल्यार 200 देनाराचे उंडे पाव अशेनांत. कॅल्क्युलेशनांत हांव चिंता, लेक्का करच्यान बरो हुशार आसलो फिलीप. एकच फावटी 5000 दादले मनीसच, स्त्रियो आनी भुरगीं म्हळ्यार आनी कितलींशीं जाणां, खंडीत जावन एक 10,000 पर्यंत लोक आसा. 200 देनाराचे उंडे खंय तावनी पावचे बरे दिसानांत. पयशे समेत थंयसर तितले हाडल्यात गी कोणी. आतां जाल्यार जी पे आनी फोन पे पुरो आसा, पूण त्या वेळार तेंय नातलें. पयल्या वाचपान पळयलें जाल्यार सेम टायप पळया. पयल्या वाचपान बालशालिशा तावन एक मनीस येवन एलिशा प्रवादीक 20 जवाचे बकऱ्यो हाडून दिता. आनी त्या वेळार थंयसर 100 लोक आसलो. 20 जवाचे बकऱ्यो आनी थंयसर 100 लोक. आनी ह्या वेळार एलिशा प्रवादी सांगता लोकांक ये वाड. ताच्या सेवकाक सांगता लोकांक ये वाड. आनी खंडीत जावन सेवकाक बरें कॅल्क्युलेशन कळीत आसा आनी तो म्हणटा, हांगा 100 जाणां आसात आनी 20 जवाचे बकरे खंय पावतले. आनी त्या वेळार एलिशा प्रवादी सांगता, तूं वांट आनी देवान सांगलेले प्रमाणे ते खातेले मात्र न्ही सडीत उरतलें. ते खातेले मात्र न्ही सडीत उरतलें. आनी 20 जवाचे बकऱ्यो 100 जाणांक तांणी वांटल्यो आनी सडीत उरलें. हांगासरी पळया, आयच्या वांजेलाच्या वाचपान बरेंकन 5000 दादले मनीस मात्र म्हळां थंयसर. खंडीत जावन खाली दादले मनीस न्ही, थंयसर स्त्रियो आसले, भुरगीं आसलीं. सगळ्यांनी जेवून जाल्या उपरांत धदोशी उरलें. अर्थ कितें म्हळ्यार 12 दालीं उरलें. देव दिता आसतना इल्लेशें दिना. देव दिता आसतना भरती दिता. उरता पर्यंत तें तो आमकां दिता. देवाचें उदार मन कितें म्हणलें हांगासर आमकां कळीत जाता. मोगाचें न्हू, पोरण्या तेस्तामेंतान नव्या सल्ल्याची सावळी आसा आनी नव्या सल्ल्यान पोरनो सल्लो संपूर्ण जाता. परत्यान सांगता, पोरण्या सल्ल्यांत नव्या सल्ल्याची सावळी आसा आनी नव्या सल्ल्यान पोरनो सल्लो संपूर्ण जाता. आयच्या वाचपच एक निदर्शन मात्र, मस्त निदर्शन हांवें दिवन वचयेत. हांगासर वेळ ना, कित्याक आज आमी जमलेलो उद्देश दुसरो आसा. पवित्र एवकारिस्त सदां आनी आयताराचें सेवच्या आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय. पवित्र एवकारिस्त सेवचें आमी एवकारिस्तीक मनशां हांवें आनी तुवें जाय. कशें पळया, जेजून त्या दीस 5 उंडे आनी 2 मासले ते मोडून आसल्या सकाळांक दिले आनी 5000 लोक जेवन दादोशी जालो. त्याच प्रमाणे हांवें आनी तुवें एवकारिस्त सेवच्या आमी एकामेकाक आमकांच मोडून दिवंक आसा. ह्या सवालाक जाप आयच्या 3ऱ्या वाचपान आतां कळ्ळें आसतलें. 3ऱ्या वाचप म्हणटना तुमी कितें दुसरें वाचप चिंतात तें. सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत कशें पवित्र एवकारिस्त ठेवलेले आमचे थंय बदलावण जाय म्हणून थंयसर सांगलां. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक सरी जाय. आमचें आपोवणें कितें? देवान दिल्लें आपोवणें कितें? एवकारिस्तीक मनशां जावचें. आमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक तसली सरी जाय. जें कशें जेजून आपणाकच मोडलें आनी आमकां दिलें तशेंच आमकां मोडून आमी हेरांक दिवंक जाय. सदांच लानवीक बळी आनी सोंसणीक जावन चला. सदांच लानवीक बळी आनी सोंसणीक जावन चला. कसली आपुरबायेची बुधबाळ आयच्या दिसा सांत पावल एफेसकारांक थंयसर दिता.
एकामेकाचें सोडू नये तुम्ही मोगान सुदारसून वरा सगळ्या गांवार गाजय नाकात आनी एकल्याचें उणें पण ऑडियो आमचो व्हायरल जावन नजो थोडे फावटी आमचो ऑडियो इतलो आसता की गेल्ल्या कडेन आनी एकल्या विशयान पाडत सांगचें आज म्हणटा सान पावल क्लियरली एवकरिस्तीक मनशां आमी जाल्यार मोगान एकामेकाचें सोडू नये हांवें आनी तुवें सुदारसून वरी जाय एकामेका थंय समाधानान जियोंक प्रयत्न करा क्रिस्त थंय एकवट क्रिस्तवां थंय आज एकवट उणो जाला क्रिस्तवां थंय कुर्ल्यांचो मनोभाव इल्लोसो वाडटे आसा सान पावल म्हणटा हें तुमकां सोबा ना तुमी एकवटान जियेया हाचें दुसरें वाचप क्रिस्तवांक एवकरिस्त सेवच्या मनशांक हें पुरो सोंसना सोबाना तुमी एकवटान जियेया म्हणटा सान पावल एवकरिस्तान जेजूक आमी सेवता तर कोणा परी आमी जाय जेजू परी हांवें आनी तुवें जाय जेजूचें जिवीत तो कशें चिंतलो कशें जियेतलो त्या प्रमाणे हांवें आनी तुवें जिये मोडून दिवचें म्हळ्यार हें जावन आसा हाका तूं तयार आसाय की हें सवाल आयच्या दिसा हांवें आनी तुवें जाप दिवंक आसा दुसरें जावन आज आमी देवा दिन आमची भयण 1 वर्सा आदीं ह्या संवसाराक अंतरली आयडा डिसोजा तिचो उडास आमी करता जनन आनी मरण एका नाणयाचे 2 कुशी आसले बरे ज्या दिसा हांव आनी तूं जल्मल्या त्या दिसा तावन एक संगत निगंट जावन आसा आमकां एक दीस मरोंक आसा आमी मरण संगी घेवन ह्या संवसारान जल्मता कोणीय म्हणूंक जायना की म्हाका एकल्याक मरण ना कोणी हांगासर बसनासले आमी हांगासर उबो रावन सरमोन दिवचें हांवें सांगूंक जायना की हांव हांगासर परमनंट जियेता म्हूण सांगून मरण आमकां फोंडाक देंवयना बगार जिविताच्या निसण्याचें अक्रेचें मेट जावन आमकां आनी एका संवसाराक व्हरून पायता हाच्या इंट्रोडक्शनान बाप विजयन तेंच सांगलें जावन आसा देखून हर एक मोर्न आमी ह्या संवसारांत यात्रेक पयणारी म्हणलें आमकां उडास दिता जिवीत देवाचें देणें तें लंब जावं दी मोटवें जावं दी देवाच्या महिमे खातीर हांवें आनी तुवें जिये जाय लंब जिवीत थोड्या जाणांक 100 वर्सां जावंक पुरो 60 वर्सां जावंक पुरो 60 आनी 7 वर्सांचें जिवीत आमच्या भयणीचें तशें जावंक पुरो या 30 20 10 आमी नेणाव जिवीत लांब वा मोटवें देवाच्या महिमे खातीर ताचें मिसांकन हांवें आनी तुवें जियोंक आसा कितलीं वर्सां ह्या संवसारांत जियेल्या तें गरजेचें न्ही बगार आमी कशें जियेल्या म्हणलें बारीक गरजेचें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत मुक्त जाल्या उपरांत आमचो शेवट खंय आमचें जिवीत मोन्ना ताकेर जाता गी आमकां आमचोच म्हणलो जागो आसा गी थंय कोण आसा कोण आमकां आपोवन व्हरता असलीं सवालां जायते फावटी हांव आनी तूं विचारता जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगता हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करता तुमचो जागो तयार जातच हांव येतां आनी तुमकां म्हज्या बापा सरशीं आपोवन व्हरता आमकां सर्वांक देवाच्या घरांत जागो आसा त्या घरांत कोण आसा बाप आसा त्या घरांत कोण आसा जेजू आसा मोरी माय थंयसर आसा त्या घराक कोण आपोवन व्हरता जेजूच आपोवन व्हरता तो येता आनी आमकां बापाच्या घरा आपोवन व्हरता तो जावन आसा वाट सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीं वचूंक जायना म्हणटा आसतना जेजूच आमकां बापाच्या घरा व्हरून पायता जेजू आमचो बरवसो तो आमच्या फुडें गेला तो खंय आसा थंय आमकांय वचूंक आसा तोच येवन आमकां आपोवन व्हरता जेजूचेर बावाट आनी बरवसो दवरून आमी जियोवया म्हाका वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त म्हाका मरचें म्हळ्यार फायदो म्हणटा सान पावल देखून आमी जियेल्यारी आमी मेल्यारी आमी क्रिस्ताचे जावन आसा देखून ह्या बरवश्यान आनी भवाडटान ह्या संवसारांत हांवें आनी तुवें जियोंक आसा कोणी संख्याचेर घर बांदिनात आनी एक विशय आज बाप विजयन सांगलो कोणी संख्याचेर घर बांदिनात सांको आसो उतरून वचोंक हो संवसार आसो फकत कितल्याय वर्सांचो तो जावन दी फकत उतरून वचोंक उतरून त्या घराक हांवें आनी तुवें वचोंक कोणी पांपाळ्याचेर ह्या संख्याचेर घर बांदलें हांवें दोळ पळोवना म्हणटा आसतना कोणी चिंचे नाका की ह्या संवसारांत हांव आनी तूं परमनंट म्हूण सांगून न्हय
आमचे परमनंट एड्रेस थंय आसता आसतना संवसाराच्या एड्रेसाक राखून लाल येवन रावचें अंगात चिटकोवन रावचें तेंय समान न्ही बगार तयाराय करून हांवें आनी तुवें जियोंक आसा. आमची भयण आयडा डिसोजा देवा दिन जावन आज 1 वर्स सोंपता. आज थंय धैर्यान आज आमी धैर्यान सांगेता तिणें तिच्या बापाच्या घरा आपल्या स्वंत घरा वचून 1 वर्स संपलें. तिणें आपल्या घरा बापाच्या घरा वचून आज 1 वर्स संपलें आमी धैर्यान सांगेता. तरी तिचो उडास आज आमच्या काळजा मोतींनी जिवो आसा. प्रत्येक रितीन तिच्या पतीक मनीस रिचर्ड डिसोजा, दोगां भुरग्यांक संदेश आनी श्रेयस, तिच्यो सुनो निकिता आनी रलेना, नातरांक सारा थोडे पटी सेरा म्हणटा सारा आनी स्वेन. आयडाबाई एक मोगाळ आनी दयाळ व्यक्ती जावन आशिल्ली म्हणून हांवें आयकलें. सादो तिचो स्वभाव, आपणाच्या कुटुंबाचें बरेंपण केदाळे आशिल्ली व्यक्ती. बँकान काम करून मेळिल्ले पयशे आपल्या कुटुंबाच्या खर्चाक भुरग्यांचे शिकपाक म्हणून तिणें दवरले. तिच्या पतीक मोग आनी भुरग्यांक बरें शिकप सांगातच बरी मौल्यां आनी बरो फुडार तिणें दिला. आपल्या कुटुंबाच्यांक इश्टमित्रांक शेजाऱ्यांक विविध पक्वानां म्हणले बरी रांदून वाडून ती दादोशी करतली. एक कश्टी स्त्री कश्ट काडून घाम पिळून आपल्या कुटुंबाची तिणें जतन घेतल्या. आपणाक देवान दिल्ल्यांतलें हेरां समेन तिणें वांटून घेतली. तिच्या तोंडार हांसो सुकानातल्यो. एवकारिस्तीक मनीस म्हळ्यार हें पुरो जावन आसा. आपणाकच मोडून आनी एकल्या खातीर दिवचें जावन आसा. देवाच्या अपोण्याक सरी जाल्ली जिणी आमी जियेत आसतना एक एवकारिस्तीक व्यक्ती आयडाबाई जावन आसली. आपणाक मोडून तिणें हेरांक दिलें. सोंसणीक समाजांनी भळी कालती जावन ती जियेल्ल्यान देवान खंडीत जावन तिका सर्गींचीं दारां येदोळसू उगडल्यान म्हणून आमी बरवशया. एक धूव जावन, एक पतीन जावन, एक आवय जावन, एक सासूमाय जावन, एक आजी जावन, एक बरी कुटुंबदान जावन, एक शेजारी जावन, एक इश्टीन जावन देवान तिका दिल्लें मिसांव तिणें ह्या संवसारान संपयलां. एक कॉप शेळें उदक आमी आनी एकल्याक दिता जाल्यार आमचो देव ते सासणाच्या सासणाक उडास दवरता. तर ह्या आमच्या भयणीन कितलींशीं बरीं कामां केल्यांत ह्या संवसारी आसता आसतना. देखून आमचो समी आयडा डिसोजा ह्या आमच्या भयणीक थंय उदार जावन दी. तिचीं पातकां भोगसून देवदूताच्या वरान जेवणाक बसचें भाग तिका फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. आमेन. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमची सर मागणी आनी आमच्या काळजांताचे सर अत्रेक त्या एका निजा देवा मुखार उसारया. आमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, सगळे पवित्र सभेक सर तिच्या मुखेल्या तशेंच सांद्या सवे तुवें तुका समर्पून दिता. तुज्या पुता जेजूचे मिस्तीक कुडीचे सांदे जाल्ल्या निमती पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल सदांच एकवटान जियोंक, भावार्थ उसारूंक आनी जियोंक समेस्तांक धैर्य कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या तशेंच समाजाच्या समेस्त फुडाऱ्यांनी तुका वळखून एकामेका थंय माया मोगान आनी एकवटान जियोंक आनी अशें तुजें राज ह्या संवसारी बांदून हाडूंक आनी तुका महिमा दिवंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांनी, युवा जाणांनी आनी सर सांद्यांनी एकामेका समजून सोडदोड करून समाधानेन जियोंक आनी राग, स्वार्थ, मोसर, हगे, झगडी आनी फारीकपण पयस करूंक आमकां समेस्तांक आदार आनी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध गांवांनी झूज, अनित, शोशण, कश्ट दगदवणी, पिडे शिडेक वळग जाल्ल्या समेस्तांक तुका समर्पून दिता. हर एकल्यांनी तुजेर दिश्ट घालून धैर्यान आनी भावार्थान जियोंक तूं तांकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा भोवारी हजर जाल्ल्या आम्या समेस्तांनी आमच्या भावार्थांत घट जावन सदांच आमचो भावार्थ उसारून तो जियोंक आनी अशें तुजें राज्य बांदून हाडूंक आनी तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
बापा, क्रिस्ताच्या शांतेंत मेल्ल्या आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर. तुवें तयार केल्ल्या त्या घरांत तांकां स्विकार कर. प्रत्येक जावन तुवें तुजे अधीन करून घेतलेल्या आयडा आनी तिसो उगडास कर. तिसो वार्षिक स्मरण तिच्या वार्षिक स्मरण आमी करता आसतना तिका काळोखांत तुज्या विचित्र उजवाडाक व्हरून पावय. तुजे काकुळतीन तुजे महिमेचो परजळ तिका दाखय. तिच्या कुटुंबांच्यांक भुजय आनी तिजो खाली जाल्लो जागो तुज्या ससनाच्या कुरपेन शांती समाधानान भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, ही जावन आसा आमची खालती मागणी. तुज्या सोम्यान म्हणल्या उतरा वयर भरवोसो दवरून मागा मेळटले, बोड्या उक्त जाताले. आमी मागणी तुका उबारल्यांत ती दयान मानून घे. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुतान आपल्या कष्टा मरणाचो उडासाक उतऱ्या वर्ता मोगान आमकां घडोवन दवरल्या. हो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं ससनाचें जिवीत आमकां मेळशें कर म्हणून आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. एक घडी सर्वांनी बसचें. आयचे मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांगासर आयिल्ल्या अदीक मानादीक बाब विजय डिकोस्टा कार्मेलीत मेळाचे तांकां रिचर्ड डिसोच्या कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हूण. तशेंच आमच्या सर्वांचो मोगाळ अदीक मानादीक बाब सुनील कुमार डिसोजा सा पिटर सेमिनरीन तांचो वावर दिवन आसात. तांकांय रिचर्ड डिसोच्या कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं. तशेंच ह्या पिरगेचे सवयीगर आरोग्यदास तांणी हे मिसाचें बलिदान हांगासर करूंक अवकाश करून दिल्ल्या खातीर तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगाचें मिसाचें बलिदान जाल्या नंतर हांगासर आसली आयडब्याची तस्वीर आमी आतां आशिर्वादीत करता. मोगाळा सर्गींचा बापा, तूं म्हणटाय हांव जावन आसा, जेजून सांगलां हांव जावन आसा पुनर्जिवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. ही आमची भयण सोम्या तुज्या ह्या उतरांचेर पातयेवन जियेल्ली आनी आज हांगासर तिची तस्वीर ह्या कुटुंबाच्यांनी मुखार हाडल्या. ह्या वेळार बापा ही तस्वीर पळयत आसतना आमी तिच्या पासत एक काळजा मनांतावन मागणें करेशें कर. हर एक फावटी ही तस्वीर पळयत आसतना सासणाचो विशय दी तिका. हे सोम्या निरंतर प्रकाश तिचेर फंगोवन दी. असली उतरां आमच्या काळजा मतींत येवं दी. सांगातात तिची सगळी जिणी आमकां केल्ले उपकार हे सर्व उडासाक ही तस्वीर हाडून दी. तस्वीर पळयतल्या आम्हा सर्वांक तिणें ह्या संवसारान कितें केल्लें आसा बरेंपण तें मुखार सून व्हरचें मोनी येवं दी. मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. इस्पो तुमचे सोवे आसो. सर्वदेदार बाप
आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वसनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. दैविक मोगाचो